तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। आयज हांव करतां तोरांचें लोणचें। तोरां म्हणटगीर सगळ्यांकूच रूच येता आनी तोंडाक उदक सुट्टा। ही 2-6 तोरां घेतल्या, तेंच्यो हांवें बारीक फोडी करून घेतल्या। आतां फोडींक मीठ घालता। हें मीठ लावन हांव 2 दीस दवरतां। ह्यो फोडी आतां 2 दिसांनी सारक्यो करमेल्या। आतां हांव रोखडे 1 चमचो सासव घालून भाजून घेता। आतां हो मसालो बशेन काडून घेता। मातसो निवतगीर तेचो बारीक पावडर करून घेता। आतां हांव फोडणेक तेल घेता, तितून सासव घालता। सासवां चळा चळा जातकीर तितून विंग घालता। दुसऱ्या लोकड्यान तेल गरम करून थंड जावपाक दवरता। ह्या फोडीचो खोळ हांव गायणेन काडून घेता। आतां हें बरें मिक्स करून घेवपाचें। मिक्स करून जातकीर फोडणेचें तेल घालपाचें। आनी परतून बरें मिक्स करून घेवपाचें।